Residents of Kankona have voiced strong frustration over the ongoing waterlogging and repeated digging near the Ravindra Bhavan. They blame the problem on blocked natural drainage during the building constructions. Locals are demanding strict action against the contractor and a lasting solution, questioning the quality of work and possible misuse of public funds. उदक आणि वारो हाज्या कडेन कोणें खेळचें न्ही म्हण पयलीं जाणटेले सांगताले, कारण ते आपली जी पारंपरीक जे कितें आसा तें सोडनात. जेन्ना हांगा रवींद्र भवन बांदताले त्या टायमार हांगच्यान वचपाची वाट तयार करताले, पूण ताच्या पयलीं पारंपारीक उदकाची वाट हांगच्यान आशिल्ली, पूण ती वाट पुरोवन हांगच्यान माती घाली आनीक रवींद्र भवना भितर वचपाची वाट केली. जेन्ना पावस पडलो पोरूं तेन्ना हांगा सगळें उदक भरलें आनी उदक रस्त्या वचपाक लागलें. तेन्ना मिडियाचे लगातार न्यूज येवपाक लागले. ताचे नंतर खंय तरी ऑथॉरिटीक जाग आयली आनी डिजास्टर डिपार्टमेंटान हांगा येवन पळयलें जाल्यार उदक वचपाची वाट जी आसा ही वाट कंप्लीट बंद जाल्या कारणान हें उदक ओवरफ्लो जाता आनी मुखार कोणाल्या तरी घरान वचून घर पडपाची संभावना आशिल्ली. तेन्ना तरी आतां हें ओपन केलां, पूण जेन्ना पुरवयलें हाका लॉकिंग टायल्स घाले, परत आतां हें ओपन केलें, पायप घालपाचें, परत लॉकिंग टायल्स घालपाचें. हो खर्च पब्लिकेन भरिल्ल्या टॅक्साचो तुमी वेस्ट करतात असो लोक आरोप करतात. जेन्ना हांगा व्हडले व्हडले इंजिनियर कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्ले तेन्ना तांच्या लक्षांत वचना काय कितें की उदकाची वाट आसा, हांगा पायप घालया म्हूण. आयले, माती घाले, पुरवयले, लॉकिंग टायल्स घाले, बिल्लां केलीं, परत ओपन केलें, परत बिल्लां केलीं, परत पायप घाले, परत टायल्स घाले, परत बिल्लां केलीं. असो करून पब्लिकेचो पयसो असो काबार करपाचो हो आनी तयारीत करून दवरल्या काय कितें अशे लोक उलयतात. कारण जे इंजिनियर, जे आमदार, जे मंत्री हांणी व्हडले व्हडले बंगले बांदल्यात, पूण तांच्या घरांत केन्नाय उदक आयलें ना, केन्ना उदक गळ्ळें ना, केन्नाय उदकाची वाट तांणी बंद केली ना. तांणी उदकाच्यो वाट्यो सुरक्षीत दवरून आपलें काम वेवस्थीत केलें. तर ते म्हणटात आमचे कश्टांचे पयशे वेवस्थीत काम जावपाक जाय. जाल्यार हे पब्लिकेन भरिल्ले पयशे ते बी पब्लिकेच्या टॅक्साचेच पयशे, पूण अशी विलेवाट लावपाची कारण कितें म्हूण आतां लोक प्रश्न करतात. त्याच बरोबर लोक मागतात जे कोण हांगा इंजिनियर सुपरवायझर आशिल्ले त्यांनी गव्हर्मेंटाचो पगार घेतला तांचेर कडक कारवाई करात. कारण पब्लिकेचे पयशे दोन तीन फाटी खर्च करप हें सारको न्ही. खंय तरी मास्टर प्लॅन उरचो असो लोक डिमांड करतात. आनी त्याच बरोबर लोकांनी मागलां की हांचेर कितें कारवाई केल्या ती मिडिया मार्फत लोकांक बी सांगची. कारण बाकीच्या इंजिनियर्स आनी कॉन्ट्रॅक्टर आहा तांकांय मातशी देख शिकपाक बरी जातली म्हूण. इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.